ची उदकावणी जाता आणि मॅडम ह्या जायती कामां करीत आयली आसा ती तुमकां उलयता आसतना सांगतली तिने कितलो फंड मोडला कितें केला आणि कितली कामां केल्या. हांव बायलांक सांगूंक सोदतां हेच भशेन हांव जशें फुडें सरलां म्हाका एक लोकांनी एक हें दिल्ली संदी ती हांवें कंप्लीट केल्ली आसा तेच भशेन तुमी मुखार सराय कितें तरी एक महिला म्हणून मुखार सराय आनी असली काम कराय असली काम समज करीत जाल्यार न्हू लोकां वटच्यान बरें ब्लेसिंग मेवता प्लस तुका एक उमेद मेवता काम करपाची आनी एक हिम्मत आसता आनी एक कॉन्फिडन्स येता काम करपाचें. पयलीं सुद्दां हांव सांगूंक सोदतां म्हाका लोकांनी इलेक्ट करून हाडलें बाय इलेक्शनाक आनी म्हाका आमच्या MLAच्या आदाराचेर म्हाका तेंच्यांनी लोकांनी निवडून हाडलें पूण म्हाका ते लोकांक प्रूफ करपाक जाय आसलें की हांवूय काम करूंक शकता आनी जी कामां हांवें 3 वर्सां केल्लीं आसा तुमकां पळोवपाक मेवतलें मिडिया हेजेर की हांव एकटेंच ती काम करता आनी हांवें ती एकट्यान करून दाखयलां आनी म्हाका ती कॅपेसिटी आसा करपाची हांव ते करून दाखयलां आनी करतलें आनी फुडें. म्हजी सगळीं कामां फायल सगळ्यो रेडी जाल्ल्यो त्यो 35 म्हजी फायल रेडी जाल्ल्यो आनी तेजो एस्टिमेट 2 crore 35 lakhs आसा आनी हांव आनी फुडें म्हाका 3 वर्सां मेवल्लीं काम करपाक सो हांव आनी म्हाका मुखार आनी टायम मेवलो जाल्यार आनीकूय काम करपाक शकतालें. म्हाका एक उमेद आसा काम करपाची हांव अशें फुडें म्हाका फ्युचराक आनीकूय चान्स पडलो जाल्यार हांव अशें काम करून दाखयतलें. आयज आमी वॉर्ड नंबर 6 आहा तो 7नाचो वॉर्ड जावन आसा गिन्नी वाडो आनी आयज मॅडमीन आमचे फुटपाथाचें काम केल्लें आसा. सो she has done lot of work everywhere. You can see in the whole Kortalim constituency like Welsam, Kansalim, Kelosi, Kortalim. She has done lot of work and she has been doing this since this all 3 years which she has got. And she has gone personally to the departments, she has followed up and the work has been done faster. So I would like to thank her for the work she has done. Because of her we can see lot of developments in Kelosi. Actually आज आमी हांगा कुरपावडो वाड्यार एकठांय जाल्यार आनी बरो उमेदीचो दीस आयज कित्याक हांगा न्हवऱ्याच्या घरा फुडल्यान आमी एकठांय जाल्यार आनी हे प्रोजेक्ट कांय म्हयन्या फाटीं आमी भुमिपुजा केल्ली ती आयज कंप्लीट जाली आनी आयज ती मॅडमीन इनॉग्रेट केल्या. 10 लाखाचे वयर एस्टिमेट हो आनी जशें पंचान सांगला तशें की पंचान रिक्वेस्ट केला ल्हान कडेन पेवर घालपाचें म्हणून पूण तिणें आख्खे वाड्याक पेवर घालून सोडलें. हें तिजें व्हडपण हें तिजें बरेंपण आनी तुमी जाणा आतां ह्या दिसांनी जायते फावटी पळय इनॉग्रेशन केलां भुमिपूजन केलां आनी वयता त्या वाड्यार लोक एकूच सांगता मॅडम आतां तूं आमकां परत जाय तूं इतलीं कामां केल्या तूं परत जाय. आनी खूब फावटी लोक विचारता अरे MLA कित्याक ना. MLAन स्ट्रेट सांगलां की हें काम सगळें ZPन केल्लें आसा. जेन्ना ZP काम करता तेन्ना आपूण मदीं येवप सारकें न्हू. ती तर इतली वावुरता सगळे कडेन भोंवन प्रोजेक्ट सँक्शन करून लोकां खातीर तर डेव्हलपमेंट करता जाल्यार तिका क्रेडीट वचपा जाय आनी तिणें तें सगळें इनॉग्रेशन करपा जाय. हेजेर खूब पुरावे जाता की सगळें काम जी जितली पळय प्रोजेक्ट केला आतां तिणें म्हटलां 3 करोडाची कामां केल्या पळय ती तेजे आपल्या ओन कॅपेसिटीचेर तेणी केलें आसा. 3च वर्सां तिका मेळ्ळें आसा कित्याक बाय इलेक्शन जालें आनी आतां लोकांक जाय की तिणें आनीक कामां करपा जाय. आनी जेन्ना आतां इलेक्शन डिक्लेअर जातलें तेन्ना सगळे लोक आतां सुद्दां पंचायत सांगला आनी वयता त्या पंचायतीन सांगला की मॅडम जेन्ना लेडीज म्हणून वुमन म्हणून डिक्लेअर जाल्लो आसा ही आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी तेन्ना मॅडम तूं फुडें वच आमी सगळे तुज्या वांगडा आसतले. मॅडम खूब फावटी म्हणटा लोकांक जाय जाल्यार आपूण रावतली पूण आतां तरी मॅडमीन डिसायड करपा जाय की वयता थंय लोकांनी सांगलेलें आसा तूं राव आनी म्हाका दिसता लोकांचे सांगणें ती आयकतली आनी फुडें ती नॉमिनेशन करतली. तें चड खुशी आनी हांव काळजांतल्यान देव बरें तुमच्या बाय मेडिसिना ताका आमी धाकलेंच काम सांगल्यार तें व्हडलें करून दाखयता. हांवें ताका सांगलें इतलेच जाग्यार करून दाखय तें म्हाका म्हणपाक लागलें सांगलें इतलें कितें फूल घालता आनी बरें दिसतलें. हें ताजें पॉझिटीव मायंड आमकां तेजें लायक जाता. आनी हिंगा कालच्या दिसाक ते पळयलें तेन्ना भुरगीं सगळीं बांयच्या लागीं घालतालीं तेमी तेंच्या मायन मागलें की तें एक झाडी घालून दिवचें म्हणून तें ताबडतोब पडलें आपूण ती घालून दिता भुरग्याक लागून. आनी कितें आमचें सांगलें तें ना म्हणना तसोच आमचो MLA बाब आमकां सदांच पावता तो एक MLA म्हणून आमचो एक मेडिकल फर्स्ट एड बॉक्स म्हळ्यार जाता कित्याक केन्ना ताका फोन मारलो मी हॉस्पिटलांत वचपाक आनी कितें आपल्या लागीं सगळें जाता ते भशेन आमकां आदार करता. फर्स्ट ऑफ ऑल तो आपल्याच्या बॉल्सान ती ब्लड कार्डां घेवनूच पावता. म्हज्या वाड्यान एक्सिडेंट जालो एकलो बरो सिरियस आसलो ताका हांवें एक फोन केलो ताबडतोब
तो हॉस्पिटलान येयलो ते कार्डा रोगताचे बंदोबस्त केले थंय पासून पयशांचो हें करून तो भुरगो आहा आमच्या भुरग्याक आतां बरो जालो सिरियस आसलो तशें करून ती आमकां पावतात म्हजे एक मागणी आतां आमचो टर्म कवर जालो हेजो मेडिसिनाचो आमी मागतात आनी आमची खुशी ताका फुडाराक आमचो फुडो आमी ताका तेंको दितली आमी ताका फोर्स करतले तूं बस आमी तुज्या बरो आमची सगळी पंचायत आमची पंचायत आमी तुज्या बरो वांगडा रावतली आनी फुडें उन्नी ती तुजी कामां करून आमचो तूं आमकां तुजो आदार जाय आनी इतलें सांगून